सो हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. कशी आहे तुम्ही? बरी आहे न्हू? आम्ही बी बरी आहे. ओके. आणि आयची न्हू तुमकां एक रेसिपी दाखयता. गोवन फर्मिंग्स कोता मागीर रेसिपी चोय आनी मागीर म्हाका लायक जाता जाल्यार सांगा आनी तुमी कितको कोताय तें म्हाका सांगल्यार जालें. ओके. गायज हांवें चोय फर्मिन्सां काय एक व्हडलो कॅरट घेला आनी तो अशें करून बारीक कट केला आनी बटाट घेला एक तोय बारीक कट केला आनी थोडी चोय फ्रेंच बीन घेल्या ती कट केल्या अशें करून बारीक आनी हे म्युनीस आनी हे चोय पेपर पावडर आनी हे पेपर पावडर घालून हे मिक्स कोतले. आतां हे तिनी पयले आतां बॉयल करून दवरता आनी चोय ही फर्मिन्सां हितून मागीर फील कोतले दाखयता तुमकां. आतां हे पयली तिनी वस्तू बॉयल करून दवरता. हेचें आतां बॉयल करपा उदक घेयलां आनी हें घाता सगलें आनी सॉल्ट घाता हांव आनी मागीर गॅस ऑन करून दवरता बॉयल. पयलें सॉल्ट घाता आनी दवरता. हेचें सॉल्ट घाता आनी दवरता बॉयल जावपा सॉफ्ट जावपा जाय आं बटाट आनी कॅरट तें सॉफ्ट जावपासून हें कोता. हेचें आतां हें मेयोनेज हांव हितून घाता आनी हेचें पेपर पावडर घाता आनी मिक्स कोता अशें करून. चोय अशें करून मिक्स केलां हेचें अशें करून आनी हेचें हे फर्मिन्सां हितून तें बॉयल जातरी हितून घातले मिक्स कोतले आनी मागीर दाखयता तुमकां मेळटा मागीर. चोय आतां मागीर बॉयल जालें हांवें हे स्ट्रेनर दोन तितून स्ट्रेन केला सारकें हेचें उदक सारकें देंवन येयलां आनी आतां हें हितून मिक्स कोता दाखयता तुमकां. हेचें हांव सगलें घायलां आतां तें बरें मिक्स कोता आनी मागीर ती भरता. हेचें हांव बरें मिक्स जालें म्हगेलें अशें करून सगलें सॉल्ट बी घायलें तें कांय अशें करून कोन्ना. पायनएपल देखून बारीक पिसीस करून घालूंक जाता हितून बरें लागताय आमी कोत्ताय तेशें करून. चोय अशें करून घालता जाय तितलें घालपाचें अशें करून सगलें हितून घालता बरें. हेचें मागीर गोवन फर्मिन्स जालीं अशें करून बरें लागताय ती खावपा. तुमी कोण चोयल्यार जालीं तुमकां केशें लागत तें. ओके. आनी मागीर चॅनला सबस्क्रायब कराय, शेअर कराय, कमेंटान म्हाका मागीर सांगल्यार जालें कितें करपा तें तुमी कितको कोताय तें. टिल देन बाय, टेक केअर, लव यू ऑल. सदांकाल मोग आसूं. ओके.